तू प्रश्न मी विचारतो आज तू या अंजुना या वाळ साखो हें केला फोडून दवरला PWD मूळ कारण कितें हांगा म्हाका एकूच विचारपाक सोदता पयलीं हांव PWD जेन्ना हो व्हाळ जो कलवट जे आसा ते तुमी फोडून दवरले ओके माझे स्थानिक आमदाराक आनी PWD त्या JE किंवा EE एक्झिक्युटीव इंजिनियराक विचारपाक सोदता बाबा हो येरादारीचो मार्ग येवपी वस्ती हो मेन रोड कोस्टल बेल्टाचो रोड हो अंजुना आसागांव रोड म्हाका सांग एक खंय तरी प्रोविजन दवरपाक जाय आसली एक गाडी तरी वचपाक फाल्यां म्हाका सांग हांगा लोकांचो बिजनस आसा घरां आसा म्हाका सांग कोणाकूय एम्बुलन्स काडपाक जाय कितें करपाक जाय जाल्यार लोकांनी कशी व्हरपाची एम्बुलन्स जावं कशें आपोवपाचें सगळेंच पॅक करून दवरलेलें आसा आख्खो रस्तोच बंद करून दवरलेलो आसा म्हाका सांग स्थानीक आमदार म्हणटा दिलायला लोबो की आपूण हें करतली डेव्हलपमेंटा बद्दल तें करतली हें करतली खंय पावला तुमचें डेव्हलपमेंट बेश्टें उलोवन दाखयतात अरे बाबा वचपाक येवपाक येरादारी वाट दवरपाक जाय लोकांचो धंदो आसा लोकांची घरां आसा 100-150 लोकांची हांगा घरां आसा बिजनस आसा लोकांचे सगळोच बंद करून दवरतले म्हटल्यार तुमी प्रोविजनूच काय दवरिनात कसलें डेव्हलपमेंट चल्ला आतां एक 2-1 म्हयने जाले बंद 2-1 म्हयने जाले हो बंद आसा कामूच ना येता PWDचे अधिकारी येता वयता पळयता येता वयता आनी काय ना तसोच तुमकां फुडें आनीकूय रस्तो दाखयता ते सायडीनूय खणून दवरलो आसा फोडला आख्खो फूल बोल्डर घातल्या व्हडले ते तुमकां आतां विज्युअल दाखयता व्हडले बोल्डर घातल्या गाडी एके सायडीन अशी जाता दोनूय सायडीन दवरता लोकांचे टायर कातरता टायर गरीब मनशान सामान्य मनशान करपाचें कितें फकाणां करपाची चिंतल्या स्थानीक आमदाराचो काही एक लक्ष ना ती फक्त AC गाडी घालता आनी वता आनी कितें आनी काय ना गव्हर्मेंटाक हांव विचारपाक सोदता CM प्रमोद सावंताक तेणी सांगलेलें 31 डिसेंबराच्या 1 तारखे नंतर एक खड्डो दिसतो ना रस्त्याक तुमकां खड्डे हांव जाय तितके दाखयता रस्तो आख्खो पाड घालून दवरलेलो आसा केबल घातलो तेन्नाच काम करून पुरून दवरपाचो न्हू खंय तरी आयज काम चालू